फैजान सय्यद ह्या आरोप्याक दिवचल पुलिसांनी धरलो. तो मंगळसूत्र आनी सरपळ्यो चोरतालो. 24 वर्सां पिरायेचो हो चलो कुडतडी रावता. फैजान सय्यदाक पुलिसांनी मंगळारा अटक केलो. सामके ल्हान पिराये सावन तो गुन्यांवात सामील आशिल्लो हें चवकशी वेळार उक्ताडार आयलें. ताजो सुमार 11 प्रकरणांनी आस्पाव आसा. ह्या गुन्यांवात आनीक दोग तीग जाण सामील आसा असो दुबाव पुलिसांक आसा. पुलिसांनी ताच्या साथीदारांचो सोद चलयला. पळयात पुराय बातमी. बिचोलिम पुलिस स्टेशन के team along with crime branch under the leadership of SDPO Bicholim सागर एक ड्रेडेड क्रिमिनल को अरेस्ट किया है, जिसका नाम है फैज़ान सैयद, सन ऑफ शाहजहान सैयद, एज 24 इयर्स. ये बेसिकली कुर्तोरिम, गोवा का है. ये स्नैचिंग करने की कोशिश में थे. he was planning to snatch gold chain from ladies on the street. तो आज बिचोलिम पुलिस के स्टाफ ने इनको पकड़ा है और इसको इंट्रोगेट किया तो पता चला कि he has done snatchings in other areas of North Goa, especially in Panjim, Colvale, Pernem and shown some show also confessed involvement of crime in Porvorim as well. जो हमने हम रिकॉर्ड्स चेक किया तो पता चला कि is a very dreaded criminal. from very young age itself he has entered the domain of crime और इनका इन्वॉल्वमेंट है कम से कम 11 केसेस में he has been involved. and when we caught him, he was planning to commit crime in other parts of North Goa, Calangute, Pernem and all. So because of the proactive and active policing of Bicholim police station and North Goa, we were able to prevent at least five six snatching incidents in North Goa. So, अभी we will be producing him before the court and further legal proceedings will be taken. Basically इसका मॉडस ऑपरेंडी है कि he actually makes friendship with other people who has this criminal background. तो बाहर से लोगों को बुलाता है, बेलगाम और वहाँ से क्रिमिनल्स को he becomes friend, फिर इनको बुलाता है और इनको गाड़ी में लेके घूमता है एंड जो इनोसेंट लेडीज़ है तो उनको जाके फिर बातें करता है because he knows Konkani also. और या फिर जो लोग हैं जो बाहर से आते हैं, उनको थोड़ा सा कोंकणी सिखाता है एंड फिर उनको कोंकणी बात से में बात करता है या फिर ऐसे ही कुछ बहाना में they when they feel like it is very in gullible situation, उनसे छीन के भागता है. तो किती का इन्व्हॉल्वमेंट है? We suspect, जो भी है इनको पकड़ा था, एक बंदा जो एक आदमी जो गाड़ी चला रहा था, तो is one of the accomplices. he actually ran away from the scene. तो we actually suspect two or three people more involved in his crimes, these crimes as Goa 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.